आमच्या समोर आसा देखून ताचे आनी ताच्या आवय बापा पसरतून आमची माग देवाक आमी पेटोव्या तो क्रिस्त सारको बरो गोडली जावं म्हणून माग्या जैसनाच्या कुटुंबा तर्फे हांगासर ऑफिशियल फोटोग्राफर आसात तांणी सोडून हेर कोणी फोटो काडूंक तुमकां अवकासना देखून न्हू एक कॅमेरामॅन तशेंच लायव्ह काडच्या एक व्हिडियो मात्र हांगासर आसतली हेऱ्या कोणी Thank you.